नमस्कार हांव उज्वला किनी विश्व कोंकणी लाइव स्ट्रीम स्टुडियो तुलान सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमात स्वागत करता. आज आमगेर ओटू अनंत हेगडे हेड ऑफ डेटा इंजिनियरिंग एट कमर्शियल बैंक JPMorgan USA तांणी हांगे आसाची तुमकां आज ह्या कार्यक्रमात स्वागत करता. नमस्कार. सो अनंत तुमगेल गांव कारकाळ मणिपालान तो कंप्यूटर सायन्स इंजिनियरिंग करून पेन स्टेट यूनिवर्सिटी तो मास्टर्स करो चमकेले USA तो. सो USA वचाक कारण कसं म्हाका सांगून एक नमन्याच्या एब्रॉड वचका म्हूण आश आशिल्ली. सान आसतना म्हगेल मावेले दोन भाव आशिल्लेची एकलो गल्फांत आशिल्लो एकलो US आशिल्लो. सो तांकां पळोवन तांगेल्या स्टायलांनी पळोवन म्हाका त्या मना भितर एक बशिल्लें. प्लस म्हगेल फॅमिली म्हाका कायंड ऑफ सेल्फ टॉक करता आशिल्ली की फॉरेना वचका अमेरिका वचका म्हूण त्या म्हगेल मना भितर बसलें. इन एडिशन म्हगेल क्लासान केलो फ्रेंड्स आशिल्लेची तांगे ल्हान मा एब्रॉड आशिल्लेची. सो तांणी परमळाची पेन्सिल इरेजर पेन्सिल बॉक्स पुरा हाडचे आशिल्ले ते म्हाका जाय म्हूण जोर मन आशिल्लें तेन्ना. ते पुरा पळोवन म्हाका ते इन्सेंटीव येता आशिल्लें की हांवूय तशी एक फॉरेना वचून लायफ एन्जॉय करता म्हणून. सो त्या म्हगेल मना बैसून आशिल्लें त्याची होड जे तरी म्हाका वचचे एक उमेद उठयली. ओके ओके. सो मास्टर्स करूक तुमी कशी अप्लाय केले तुमगेल विजा प्रोसेस जेवा युनिवर्सिटी सिलेक्ट करचे ऑप्शन जेवा ते कशी चूज केले. श्योर. सो कसं जालें म्हळ्यार म्हगेल इंजिनियरींग फायनल इयरान तूं म्हाका नेक्स्ट कसं करता म्हणून एक दिवस म्हगेल कझीन आसा तो म्हाका मस्त मेंटर करता आशिल्लो सान आसतना ताणें येवन निमगेलें. सो त्या टायमार म्हगेलें आन्सर नाशिल्लें कसं करचें नेक्स्ट म्हूण. हांव लेखता आशिल्लें की कॅम्पस इंटरव्यू दिवन एक कंपनी जॉयन जावचें मागीर त्या कंपनी थ्रू फॉरेना वचचें म्हणून. तो म्हणलो तुका पळय दुडवाचो प्रॉब्लेम ना शिकवण इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तूं कितली शिकता की तितली वयर पावता तुका आतां इमिडिएटली जॉब जॉयन जावं नाका शीक म्हणलो. सो जायता म्हूण जालें. सो शिकची म्हूण जालें. शिकचें कसं ना म्हूण वच नाशिल्लें. म्हगेल एक भावच आशिल्लो तो USAन तूं PhD करून मस्त वयर पाविल्लो आसा. सो तागेलें एग्जाम्पल घेवन हांव मास्टर्स करता USA वता म्हूण डिसायड केलें. सो GRE प्रिपेर करून स्टार्ट केलां. GRE प्रिपेर करचें कशें म्हळ्यार खंडापटी फोकस्ड एंड प्रिसायज प्रेपरेशन आशिल्लें म्हगेलें. सकाळी 8 घंटे बसल्यार संजवाळा 5 ताय मागीर अपास 6 दकून अपास 8 ताय. सो एटलिस्ट 8 to 10 hours प्रिपेर करता आशिल्लो. प्रॅक्टीस करची की प्रॅक्टीस टेस्ट दिवचे ओल्ड एग्जाम्स कशे आसा म्हूण पळोवचे. सो एटलिस्ट 3 की 4 म्हयने हांव मस्त प्रॅक्टीस केलें. एक पाटी प्रॅक्टीस करतरी मागीर GRE दिलें. सो GRE दितरी हांव म्हगेले एक्सपिरियन्स तुमकां सांगता सर कशें एप्लाय करचें म्हणून तितलें आयडिया नाशिल्ली. आशिल्लेची म्हाका मेंटर करूंक हेल्प करतलो म्हाका सांग निमगूका म्हूण तेन्ना तितलें मनाना. सो त्या टायमार कशें आशिल्लें म्हळ्यार युनिवर्सिटीसांक तूं वेबसायटार वचून तांगेले प्रॉस्पेक्ट्स रिक्वेस्ट करचे. सो तांणी तुका प्रॉस्पेक्ट्स पेटयताची ताजेर तूं एप्लिकेशन फिल करून वापस पेटोवचें. सो हांव एक 30 to 40 युनिवर्सिटीसां एप्लाय केला. तांणी म्हाका एक 20 जनान प्रॉबेबली पेटयला. त्या 20 जनांतल्यान तूं डिपेंडींग ऑन ते कितली फ्लॅश आशिल्ली पळय प्रॉस्पेक्ट्स तातूंत एक 8 की 10 युनिवर्सिटीज हांव पिक केला आनी एप्लाय केला. सो रिपेंट कसं ना बट म्हगेल स्कोराक हांव आनीक लायक युनिवर्सिटी एप्लाय करूं आशिल्लो आनीक मस्त वयर पावूं आशिल्लो म्हूण दिसता केलो पटी. बट स्टील म्हाका फुल्ली फंडेड युनिवर्सिटीज मेळ्ळ्या एंड ताजे निमित्त म्हाका मस्त opportunities मेळ्ळ्या. Yeah, so this is a good advice now. तुम्ही मास्टर्स वतना राइट कॉलेज घालचे इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेशली तुम्ही टायम इन्वेस्ट करताची दुड्ड इन्वेस्ट करताची मेक शुअर कोणी थंय आशिल्ले लागी निमगे हाची जेव्हा कोणी ऑलरेडी त्या प्रोसेसा थ्रू गेलेल्या निमगे हाची की खंयची कॉलेज लायक खंयची तुमगेले फील्ड आसा आनी त्या फिल्डांत स्पेसिफीक जावन खंयची कॉलेज लायक आसा म्हणून. प्लस आतां इंटरनेट इज व्हेरी प्रेवलंट. सो तुमकां जाय जाल्यार इन्फॉर्मेशन इंटरनेटार मेळटा. त्या टायमार इंटरनेट स्टार्ट जाला इतलें तितलें पेनेट्रेशन नाशिल्लें. ओके. सो तुमगेल फर्स्ट जॉब आमगेल्या इंडियान आमी इंजिनियरिंग कॉलेज वताची कंपनीज आमकां येवन हायर करताची ते कल्चर विंगड आसा लायक तुमी वचून विंगड कंपनीज एप्लाय करताची कॉम्पिटिशन पुरा चड आसता. सो तुमी तुमगेल फर्स्ट जॉब तुमकां कशें मेळ्ळें. वय सो त्या टायमार .com बबल बस जाला इतलेची. सो हांव ग्रॅज्युएट जावन येतना
जॉब मार्केट तितले हॉट नाशिल्लें आतांच सिच्युएशन कंप्लिटली डिफरंट आतां जॉब मार्केटान तूं एम्प्लॉयज कंपनी सांगताची की खंय येताची कितले दिवका म्हूण बट त्या टायमार इट वॉजंट इजी प्लस म्हाका तेन्ना स्पॉन्सरशीप जाय आशिल्लो म्हाका विजा जाय आशिल्ले सो कंपनीज ऑफ कॅम्पस येतलेची बट एज सून एज तांकां दिसता की तुका स्पॉन्सरशीप जाय तांची की म्हाका शेतलेची सो त्या निमित्त म्हाका काम मेळूंक त्या टायमारची की कश्ट जालें बट मेगेल केले रिलेटिव्स आशिल्लेची तांणी म्हाका कशी डील कोरका कशी एप्लाय कोरका इंटरव्यून कशी परफॉर्म कोरका म्हणून मस्त कोचिंग दिलें ताचे निमित्त म्हाका एक सना म्हणटा जॉब मेळ्ळेला इट वॉजंट द आयडियल जॉब म्हाका जाय जाल्लेले जॉब न्हय आशिल्ली त्या म्हळ्यार ते फील्ड कंप्लिटली डिफरंट आशिल्लें म्हगेल्या मास्टर्सा दाखोवन कंपेर केल्यार बट स्टील हांव घेतली त्या जॉब बट वन्स ते एक पाटी भितर वतरी म्हाका मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज ओपन जाल्ले या सो खंयचे जॉब जाता एनी जॉब इट डजंट मॅटर फर्स्ट घेयाची एक पाटी भितर वतरी जॉब मार्केटा भितर वतरी प्रोफेशनल एक्सपिरियन्स घेतर मागीर डिसायड कराची की कसो जेन्ना जॉब जाय म्हणून डोंट स्टिक टू वन पर्टिक्युलर फील्ड सो तुम्ही तुमगेल करियर 2003 तू प्रोग्राम एनालिस्ट से स्टार्ट केलेले ताजे मागीर सीनियर प्रोग्राम एनालिस्ट जावन डिरेक्टर जावन आतां हेड ऑफ डेटा इंजिनियरिंग आसा सो इट्स अ व्हेरी कमेंडेबल पाथ यू नो प्रोग्राम इंजिनियरिंगतल्यान हेड पावचेताय सो तुमगेल ते जर्नी कशी आशिल्ले तुमगेल हार्डशीप कितले कश्ट जाले कशी सुलभ आशिल्ले तुम्ही तुमगेल करियर पाथ कशी प्लॅन करून त्या लेवला पावलेची सो मेगेल एक बाप आशिल्लो ताण पूण म्हाका सांगचें आशिल्लें एक आमी मनीस जगतना एक हातान तूं योग घेवन येता आनी एक हातान तूं कर्म घेवन येता म्हूण सो इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ योगा एंड कर्म योगा म्हळ्यार योग नॉट द योगा दॅट वी आर यूज टू बट तुगेला लक रायट सो म्हाका आय थिंक दोनी 50-50 यूज जाला हें हांव मस्त कश्ट काडला बट एट द सेम टायम आय हॅव बीन एट द रायट positions in the right spot at the right time so एक पाटी भितर वतरी हांव पॅशन दाखयला हांव कमिटमेंट दाखयल्यार आपणेशी तुका ऑपॉर्च्युनिटीज ओपन जाता सो तशी जावन म्हाका वयर वचपाक शिके सुलभ जालें सो हें त्यांची जॉबांत आसूं तुमी कंटिन्युअस जावन ग्रो जावका जाल्यार सर्टेन इंडिविज्युअल्स प्रिंसिपल आमी फॉलो करता सो तुमकां कसले प्रिंसिपल एडवायस करचे जाल्यार व्ह्यूअर कसं सांगता तुमी सो एक तीन प्रिंसिपल्स मेगेला की फर्स्ट वन कसं म्हळ्यार हार्ड वर्क तो तुमी कमिटमेंट दाखोवन हार्ड वर्क दाखयल्यार खंयचे कामान तो कॉर्पोरेट लायफाचे काम जाय म्हणून ना खंयचे लायफाचे जॉबान तुमी मस्त वयर येवचे जाता कमिटमेंट एंड हार्ड वर्क इज वर्कशीप म्हणटा न्हू सो वर्काक तूं कितले टायम स्पेंड करता की तितले वयर येता हे सेकंड वन हे US स्पेसिफीक जावन सांगता मार्केटींग एंड प्रेजेंटेशन सो इंडियान तूं तितले एप्लाय जाता की ना म्हूण म्हाका गोतना मे बी आतां कॉर्पोरेट कल्चर चेंज जाता सर बट तुमकांची कशी प्रेजेंट करताची ते व्हेरी व्हेरी क्रिटिकल सो लायक कोण पॉलिश जावन आसका चंद कोण ड्रेस कोरका जालेल तितले फेशियल हेअर एवॉयड कोरका आजकाल इंडियान तो स्टायल सूट जाला खाड मीश दवरचे मे बी हांगा चलता आसतलें थंय आय वूड स्ट्रॉंगली एडवायज दवर नाकाची बिकॉज थंयची जेन्ना लेखताची की इट्स नॉट प्रोफेशनल सो प्रोफेशनली ड्रेस्ड अप आसका एंड लास्ट बट नॉट द लिस्ट इज कम्युनिकेशन रायट सो जनांक कसं जाय म्हूण निमगून घेवचें शिका आनी कॉन्फिडन्सारी तुमी कसं एचीव केला तें सांगू शिका आमकां गांवांत कशें म्हळ्यार चड गत्त कोर नाका तुका जाय जाल्यार मेळटा बट जनाला दाखोवन दिवच्या गती ना म्हणटाची त्या कॉन्सेप्ट थंय एप्लाय जायना सो तूं सनक कसं न्ही केल्यार चिके हॉड करून दाखयल्यार तूं चड मार्केट करूं जाता तुकाची सो ते व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अमेरिकान तूं की जाल्यार तितली मार्केट कोरका तुकाची आनी जाल्यार तितल्या कॉन्फिडन्सारी उलोवका प्लस तूं कसं जाय तें निमगून घेवका आमगेले तूं सो तुका प्रमोशन जाय जाल्यार तूं तुगेल मॅनेजर वर त्या मॅनेजराल एटलिस्ट वचून उलोवका आनी सांगका खंयचे नमन्याचे लेवल तुका जाय पडले तसल जनाल तूं मिक्स जावका तसल जनाल लागीं डील कोरका तेन्ना आपणेशी तुगेल बिहेवियर चेंज जाता त्याच्या लेवलार तूं थिंक करूं सुरू करता आनी त्याच्या लेवलाक तूं रेडी जाता तूं केन्ना रेडी जाता की तेन्ना तुगेल्या सुपिरियर्सांनी पळयताची की तूं त्या लेवलार वच्चा रेडी आसात म्हणून तुका प्रमोशन दिता
सो आय कंप्लीटली एग्री. सो मार्केटिंग हार्ड वर्क आणि आम्ही कशी कम्युनिकेशन करता तुमगेल करियर पाता व्हेरी हेल्प करता. सो तुम्ही स्टार्ट करताना तुमकां मेंटर्स आसता आशिल्ले तांणी गायड करता आशिल्ले हें अशें करता तशें करता. सो एनी पर्टिक्युलर मेंटर यू तुमकां सांगू इश्ट पडटाची आनी हाव तुमी तुमगेल मेंटरशीप क्वॉलिटीज बदला कशी दाखोवंक आमकां कशें सांगून दिताची. सो मेंटर्स म्हाका थ्रू आउट आशिल्ले. आय वॉज व्हेरी लकी. म्हगेल कजिन्स आशिल्लेची म्हगेल भावजी आशिल्लेंची तांगेल ब्रदर्स आशिल्लेची. सो थ्रू आउट म्हाका मस्त मेंटरशीप मेळ्ळा. प्लस म्हगेल फॅमिली मस्त सपोर्टीव आशिल्लेची. म्हगेल अम्मा सांदाकून म्हाका शिकवणेन तूं घाल्ला. म्हगेल अन्नाक गेल्यार तशी आशिल्ला. हांव अन्नाल वेर कंटिन्यू करून मन नाशिल्लो नाका. हांव शिका म्हणून आश आशिल्लो. सो जाल्लें तितलो म्हाका शिकवणे ते कडेन पुश करता आशिल्लो. प्लस अम्मा व्हेरी स्ट्रॉंग जावन म्हाका कॉन्फिडन्स भरता आशिल्लो की तूं मस्त वयर वच्चें येता, तूं मस्त ग्रो जाव येता, तूं एब्रॉडा वच्चें येता म्हणून. सो ते पुरो इम्पॅक्ट जाला. सांदाकून ते एक सेल्फ टॉक म्हणून मना भितर आसता आशिल्लो. सो सेल्फ टॉकार थोडे मिनीट स्पेंड करता हांव. सेल्फ टॉक म्हळ्यार कशी म्हळ्यार फुडें काळार आमकां सांगतलेची म्हालगड्या देवस्थानां वच्ची न्हू पांय पडून कसो जाय म्हणून निमगी म्हणून. त्या देवस्थानां वच्ची पर्पज कसो म्हळ्यार देवा लागीं मागच्या म्हूण लेखच्या आमी. बट देव आमगेल भितरी आसा. सो देवाक टायम ना. आमी सगळे वर्ल्डान तूं 8 बिलियन जन की आसाची ते पुरा जनाल्या प्रेयर्स आयकून बसो देवा पुरसत ना. सो देवान कसो केला म्हण आमकां ऑटो पायलटार घाला. पुरा जनाल भितर एक संसनू देव आसा. सो आमी केन्ना कसो निमगिता पळय ते आमी आमगेले भितर आशिल्ले देवा लागीं निमगुचे. सो म्हगेल एडवायस कसो म्हळ्यार निमगितना निमगू नाकाची सांगाची. सो म्हाका हें पोजिशन जाय म्हणून देवाला निमगुचेले की हांव हें पोजिशन घेता म्हणून सांगाची. ते तुमी तुमकांच कन्विन्स करून घेवचें आनी ते केन्ना तुमी फुल्ली कन्विन्स जाता की तेन्ना तुमी त्या लेवलार पावताची. सो ते एक एडवायस हांव तुमकां दिता. एस्पेशली देवस्थानां वचून थंय निमगेल्यार थंय एक्स्ट्रा पावर आसना. सो तुमी चड वगी कन्विन्स जाताची की तूं त्या लेवलार पावता म्हणून. सो थ्रू आउट म्हगेल लायफान तुमगेल अम्मान म्हाका सेल्फ टॉक करूं शिकयला. प्लस म्हगेल फॅमिली सपोर्ट आशिल्लो. सो ते म्हगेल फर्स्ट पार्ट ऑफ लायफ. सेकंड पार्ट ऑफ लायफ इट वॉज म्हगेल बायल. सो हांव US वचून खुशेर आशिल्लो. म्हाका ताचे व्हड एक अचिवमेंट आशिल्लो. बट तिका ते वॉजंट इनफ. तिका मस्त वयरी हांव ग्रो जावका म्हणून मन आशिल्लो. सो ती म्हाका कंटिन्युअसली पुश करता आशिल्ली. तर तिगेल त्या फोर्सा निमित्त प्लस तिगेल त्या कॉन्फिडन्स बुस्टिंग मेजर्सा निमित्त हांव वयर पावलो. आम्ही आमगेल्या कंपनीन तो फर्स्ट कंपनी सेकंड कंपनी तशी कंपनी चेंज करताची. सो तुमगेल कसे सजेशन सेम कंपनीन असल्यारी वगी ग्रो जाता की कंपनी चेंज करल्यारी वगी ग्रो जाताची. सो वॉट डू यू सजेस्ट? इट्स अ बॅलन्स. सो कसं जात म्हळ्यार हांव म्हगेल टायप इज डिफरंट. सम ऑफ द ಕೆಲವು इंडियन्स आर टायप कशें आसता म्हळ्यार तांणी मस्त लॉयल्स आसतात. मेजॉरिटी ऑफ द इंडियन्स मस्त लॉयल आसताची. एक कंपनी जॉइन जाल्यार त्याच कंपनी तूं स्टक जाताची. बट कसो प्रॉब्लेम जाता म्हळ्यार तूं थंय राबल्यार तूं कम्फर्टेबल जाता. तुका नव शिकूं मेळना. केन्ना तूं नव शिकना की तेन्ना तूं ग्रो जायना. सो तुका ते कॉन्शियस आसता की खंयच्या पॉयंटार तूं शिकची राबयल्या खंयच्या पॉयंटार तूं कम्फर्टेबल आसता. तुका कसं काम करूं वता की तें काम न्हिद्दा आसल्यार करूं जाता की त्या पॉयंट दाखून तूं डिसायड करता की जालें म्हगेलें ह्या कंपनी काम आनी हांव चड केल्यार ग्रो जायना. दॅट्स द रायट टायम टू स्विच. सो हांव म्हगेल फर्स्ट जॉब 13 years आशिल्लो. आय वुडंट रेकमेंड दॅट. मी त्या म्हळ्यार हांव आफ्टर अ सर्टन पॉयंट चड कसो शिकनी म्हूण दिसता. सो आजकाल कशें म्हळ्यार 3 ते 4 वर्स नंतर तुका नव शिकूंक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना. सो एज सून एज तुमकां त्या पॉयंट रीच जाल म्हूण दिसता की तेन्ना जॉब चेंज कराची. बट त्याच तुका कंपनीन तूं मस्त ग्रोथ मेळटस मस्त लर्निंग ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटस जाल्यार देन काम चेंज करनाका. हय. ओके. आमगेल करियर डिसिजनान तूं एक पॉयंटार तूं एक डिसिजन घेवका येता. आमकां दिस इज द रायट चॉयस की रॉंग चॉयस की आमकां ऑलवेज कन्फ्युजन आसता. हे हांवें डिसायड केलें सम जाता की कशें जाता की म्हणून. सो हाव आमी ते कशी ओवरकम करूं येता विथ द डिसिजन्स वी टेक? सो डिसिजन करतना इन्फॉर्मेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव डेटा पर्सन. सो म्हाका एवरी वस्ताक डेटा पळोवन हांव डिसायड करचें. बट खंयची डिसिजन तुमी करता की ताजी मागशी तुमी स्ट्रॉंगली आसता. केन्नाय मात्ताय मागशी तुमगेल्या सेल्फ डावट आसना. सो
हांव एक तूं दोन कंपनी ऑफरस म्हणल्याक दोन्ही हाजी पॉझिटिव्ह पळयाची नेगेटिव्ह पळोव नाकाची खंयच्यान चड पॉझिटिव्ह आसा ताजी म्हापशी राबाची एक पाटी राब तरी आलोचना आसनाची की हांव त्या कंपनी जॉइन जावंक आशिल्लें म्हणून इता म्हळ्यार हें तुमगेलें डिसिजन तुमी ताका आशिल्लो तो हायेस्ट सपोर्ट आसता एंड कितली तुमी कॉन्फिडंट आसून पॉझिटिव्ह आसून सपोर्टिव्ह आसता की तितली वयर पावताची ओके सो आता जनरेशनान तुमी इंटरव्यू प्रोसेस आसताची हायर करताची पुरा करताची सो आतां मार्केटिंग ट्रेंडान कसं क्वालिटीज आसूं का एक स्कॉलरान न्हू एप्लाय करतना कसं पुरा नॉलेज आसूं का ताका कसं एडवायस दिता लर्निंग क्वालिटीज सो हांव टेक्निकली कसं न्ही सांगना बट पर्सनल क्वालिटीज कसं म्हळ्यार डावन टू अर्थ आसका आनी व्हेरी हंबल आसका आनी लर्निंग क्वालिटीज आसका सो इता म्हळ्यार आमी पुरा जेन्ना इंजिनियरींग करून भायर येताची भायर येतना कॉन्सेप्ट कंप्लिटली डिफरंट तुका काय गोत आसता इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स इज मस्त डिफरन्स आसा आमी कॉलेजा शिकल कॉलेजा खाली तुमकां फंडामेंटल शिकयताची बट ते एप्लाय कशें करचें म्हणून तुमी इंडस्ट्री शिकताची सो शिकूंक मस्त आसता सो कॉन्फिडन्स ओवर कॉन्फिडन्स आसनाची की म्हाका पुरा येता म्हणून वचून तूं यू शूड बी ऑल इयर्स म्हणटाची इंग्लिशार ताका सो एवरी वस्तू जाल्लें तितलें शिकून काडूंक रेडी आसका आनी खंयचे विशय सान विशय न्हय खंयचे काम करचे रेडी आसका सो अशी तुमी हे क्वॉलिटीज दाखयल्यार तुमकां मस्त ग्रोथ मेळटा हय सो ओवरऑल तुमगेल US एन तूं लायफ टॉक उलोवचें जाल्यार तें कशें तांचे कल्चर हांगाच कल्चर सो हाव डू यू फायंड द डिफरन्स तुमकां कशें जाता तें फील सो मिगेल आतां थंय वचून 20 वर्सां वयर जाला आतां म्हाका दिसता थंयचे चड एडजस्ट जाला कंपेर्ड टू हांगा बट मस्त डिफरन्स आसा थंय सो फॉर एग्जाम्पल हांगा मालगड सो सिनियरिटीक फॉर एग्जाम्पल चड रेस्पेक्ट आसा थंय तशें ना थंय हार्ड वर्कार रेस्पेक्ट थंय एवरी वस्तू चिके फॉर्मलायज्ड आसता आनी चिके लुक्स द वे ऑफ स्पीकिंग ताका पुरा चड इम्पॉर्टन्स दिताची हांगा तशी ना हांगा कशी अशें सो त्या क्वॉलिटीज केलो तुमी थंय येवन शिका पडटा जेवो हांगा बुक्स वाजून तूं शिकून काडी येता बट थंय येवच्याक एडॉप्ट जावच्याक केलो पटी थोडे टायम लागता हय आतां कोणी जेव्हा USA वचून ते सेटल जावंक म्हूण आसताची सो खंयचे सिटी डू यू प्रिफर ओके तुमी हांगूतल्यान तुमगेलें करियर स्टार्ट करपाची सुलभ जाता की विंगड सिटी सो एनी कमेंट ऑन आतां एजान तूं डजंट रियली मॅटर पुरा वर्क फ्रॉम होम करता थंयची सो खंय ना खंय स्टार्ट कर येता बट केलो एरिया स्पेसिफिकली चड ग्रोथ आसा सो इनिशियली वेस्ट कोस्ट मस्त ग्रोथ आशिल्ला आतां वेस्ट कोस्ट सॅच्युरेट जाता वेस्ट कोस्ट म्हळ्यार कॅलिफोर्निया सायड ईस्ट कोस्ट वेस्ट कोस्टा फूड आशिल्ला बट ईस्ट कोस्टान तूं टॅक्नॉलॉजी चड ना फायनान्स बँकींग तसल पुरा चड आसा ईस्ट कोस्ट इज एवरग्रीन ईस्ट कोस्टा केन्नाय चमकल्यार ऑपॉर्च्युनिटीज आसता वेस्ट कोस्टान तूं आसता बट थंय कॉस्ट ऑफ लिवींग खंडापटी हाय जाला आतां हायेस्ट ग्रोथ जाता आसा सदर्न हेमिस्फियरान तूं सदर्न कोस्टान तूं सो टॅक्सस अटलांटा एंड टेनेसी तसले स्टेट्सान तूं मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आसात आतांचे बुमींग कल्चर बुमींग टॅक्नॉलॉजी वा बुमींग इंडस्ट्री तुमगेल प्रकार कसो आसता सो एवरी इंडस्ट्री बूम जाता आसत म्हळ्यार आतांची इकॉनॉमी तशी आसा बट कोण तुमकां खंयच्यान तूं पॅशन आसा पळय त्या परसू कराची खंयच्यान तुमकां इंट्रस्ट आसा की थंय ऑपॉर्च्युनिटीज तुमी आरामेरी ओपन अप करून घेवं येता बट स्पेसिफिकली हांव डेटा पर्सन हांव म्हगेले एरिया सांगता डेटा इज अ न्यू ऑयल म्हणटाची म्हळ्यार ऑयलाक कितली मोल आशिल्ली की ताज्याले की चड म्हणटा आतां डेटाक मोल आसा आमी खंयची वेबसायटार चमकलेची आमी कसो ब्रावज केले त्या पुरा इन्फॉर्मेशन स्टोर जाता गुगलाले आसता तांणी विकताची तांकां सुमार दुडू मेळटा जेना सो डेटा एरियान तूं तुमी आसल्यार मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आसता मस्त दुड्ड आसा म्हणून ओके तुमगेले फॅमिली ಬಗ್ಗೆ उलोवचेल्यार सो म्हगेल हांगा हांव अम्मा आसा कारकळांतू म्हगेल अमेरिकांतू म्हगेल बायल आसा ती सिनियर मॅनेजर KPMG मागीर म्हगेल दोन चेडूं आसाची एकली आर्याना 8 वर्साची ती 4th स्टँडर्डा वता आसा आनी एकली मिला 4 वर्सां
आनी केडेकेरा आसा ती हय. सो लास्ट हाका तुमी एडवायस दिवचे जाल्यार व्ह्युअर्सांक कसो एडवायस दिवपाचे? पॅशन फॉलो कराची आनी लायफान कसं गोल जाय म्हूण सुरेखा सेट कराची. सो एक हांव कसं शिकिल म्हळ्यार तुमकां कसं जाय पळय 2 वर्सां की 4 वर्सां की 5 वर्सां तें एक नोटबुकार बरयाची. तें बरयलेला घेवन देवस्थानांत तूं वजेयाची, जेव्हा खंय वजेयाची, एवरी डे वजेयाची. तेन्ना तुमकां कसं तुमी डिसायड केला म्हूण उडगास व्हरता आनी कसं तुमी टवर्ड्स कसं तुमी फोकस करता म्हणून उडगास आसता. ते ओवर द टायम तुमकां कॉन्फिडन्स येता तें करूंक एंड तुमी करताची. ओके. सो आमी आज पळयलें हांगा अनंताल जर्नी कारकाळांतल्यान USA तूं थंय वचून कशी काम करता, कशी सेल्फ ग्रोथ, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन कशी तुमगेली इम्पॉर्टंट आनी आमी सान प्रोग्राम एनालिस्टतल्यान डायरेक्टर लेवलाक कशी पळयत म्हूण सांगला. तुमी अंततल्यान मस्त एडवायस घेवन इन्स्पिरेशन घेवका म्हूण सांगता. हे कार्यक्रमाची हांव मुक्ताय करता. धन्यवाद.